young kids taking the baton of the earlier generation and going ahead is something each one wants to see, whether it is parents, whether it is grandparents, whether it is friends, whether it is well-wishers or people like us. कित्याक आमी सगळे गोंयची संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय हे उलयतात. आणि काताराची नोखेत्रां म्हणटकर कातारा हॅव बीन अ पार्ट ऑफ द होल I can say it's a part of our culture which has been there for years. तियात्रा जाली की कातारा शिवाय तियात्रा इनकम्प्लीट. आणि कातारा जेन्ना येता आनी तियात्रा जेन्ना चालू आसता आनी राजकारण्याक जेन्ना आपयता तेन्ना इनकम्प्लीट आसता समज राजकारण्याक मातसो धुना आल्यार. But there are different ways of putting things together, whether it's a thought, whether it's talking about the environment, whether it's your own social thought, impact. आणि कातारांनी इम्पॅक्ट केल्लो आसा लायफान. आणि आज ही भुरगीं फुडें वता आसतना तांकां एक व्यासपीठ जाय पडटा. Today, as the technology goes ahead, we have been talking about various platforms. We talk about AI, we talk about ChatGPT, we talk about everything that comes ready-made. But these are certain things that we need to put ourselves into, understand, do a lot of rehearsals, and then come to a stage where you can come and perform. Today is a place where you can take your passion, and make it a reality. You can make your dreams your career. आणि ताच्या खातीर एक व्यासपीठ समज जाय जाल्यार सम्राट क्लब पर्वरी, whether it was Rajan and Riya or preceding presidents or now Amsa Anuj, each one is having a drive to do something. आणि शशिकांत पुनाजी बाबाक सांगू शकता की पूर्ण स्टेटीचे सम्राट क्लब समज पयले जाल्यार पयलो नंबर 1 समज आसा जाल्यार सम्राट क्लब पर्वरीचोच आसतलो. हातून कांयच दुबाव ना. शिल्पा जावं रिया जावं तांची women empowerment, their own trust of putting things ahead with a smile on their face makes the world better and a society much better. Nomozo event which took place last Sunday, we had Samrat Club Porvorim very enthusiastically participating, and that is what it makes a difference. I mean, Porvorkar, I think we are one family which have come together with different thoughts, different maybe little differences here and there, but when it comes to a common motive, we are together. आणि ताच्या खातीर आज जेन्ना कसले कार्यक्रम करतात तेन्ना असल्या कार्यक्रमात सदांच सक्सेस मेळटा कित्याक ते थॉट इज व्हेरी क्लियर. ह्या अतिशय सीझन 2 चो हो कार्यक्रम खूप बरे तरेन जालो. त्या खातीर सगळ्यात पयलीं जी म्हजी सम्राट क्लब पर्वरीची टीम आसा ताका खूप खूप परबी. प्लीज गिव देम द बिग हँड. एज अ स्टेट प्रेसिडेंट आय एम प्राऊड ऑफ माय क्लब. आणि ह्या क्लबान जे एक टीम वर्क आसा त्या टीम वर्क म्हाका दिश्टी पडला. आणि आयच्या ह्या कार्यावळीन आयज वता वता इतलेंच सांगता की कोंकणी तियात्राच्या पालकार, कोंकणी तियात्राच्या पालकार आणि कोंकणी काताराच्या पालकार जे गोंयची संस्कृताय आसा ही गोंयची संस्कृताय तिगोवपा खातीर खूप व्हड कार्य केल्लें आसा. डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय सांगताले की आमी सांगोड बांदपाक जाय. आणि आयजय म्हाका हांगा काताराचे सर्त जे आसा हातून सांगोड दिसलो. घडये अशें हांव मानता न्ही की खूब लोक हांव स्वता तसो आसा. हांव काताराक खूब म्हणटा पूण म्युजीक वाजयल्यार हांव डिस्टर्ब जाता. कित्याक म्हाका तांच्या वांगडा गावपाक त्रास जाता. म्हाका चडांत चड कोण एक घुमट ना जाल्यार गिटार वाजयता जाल्यार जाता. पूण हे इतले बरे बरे वाजोवपी हांव नर्वस जाता. पूण हे कित्या खातीर कित्याक हांव गावपी न्ही. हांव आवडटा म्हणून गायता. पूण ह्या माचयेर म्हज्या सारक्या खूब लोकांक वयर हाडला जे हरशीं फक्त पिकनिकेक घरच्या कार्यावळींनी गाणी म्हणटाली ती ह्या माचयेर येवन म्हणपाक लागल्या. आनी ते घडये केन्ना तरी खूप व्हड जातले आणि तेन्ना ते याद दवरतले की सम्राट क्लबांनी माची दिली. हातून थोडे गाठी आसात लोक आणि खूप बरी गजाल. पूण हो सांगोड ही माची जाली सांगोड आहे.